भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. आज देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां जण एकल्या म्हणटा साम 116 वर्स 5. एकडे आमी सगळी म्हज्या सांगाता म्हण ह्या सकाळीच्या वेळा एक देवाचे उतार साम 116 वर्स 5. कीर्तनान 116 वळी 5 म्हण आमी सर्वेस्पर दयाळ आनी नीतिवंत सर्वेस्पर दयाळ आणि नीतिवंत सर्वेस्पर दयाळ आनी नीतिवंत सर्वेस्पर दयाळ आणि नीतिवंत आमचो देव काकूदार आमचो देव काकुळदार आमचो देव काकूदार आमचो देव काकुळदार आमचो देव काकूदार आमचो देव काकुळदार सर्वेस्पर दयाळ आनी नीतिवंत सर्वेस्पर दयाळ आणि नीतिवंत आमचो देव काकूदार आमचो देव काकुळदार आमचो देव काकूदार आमचो देव काकुळदार आमचो देव काकूदार आमचो देव काकुळदार 103 कीर्तनांत 23 म्हणटा सकाळच्या साम 103 वर्स 13. एकडी सकाळच्या वेळा देवाचे तो परतून परतून म्हणूंक जाय. एक उतार आमचे एक उतार हर एक दिसा आमच्या जिवितांत उडास उरोंक जाय. एक बायबल वर्ड्स कामाक वताना गाडयेर वेता आसतना बसार वेता आसतना जावं फुरो खंय वेता आसतना 1 वर्ड ऑफ गॉड मायंडांत तेच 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 म्हणूंक जाय. नेगेटिव्ह आत्मो जावं फुरो वोस ते कर हे कर चंचल कन्फ्यूज करचो आत्मो तुका सोंड धांवता कित्याक तातूंत जीव आसा देवाच्या उतरांत. साम 103 वर्स 13. एकडे सांगया म्हज्या फाटल्यान जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता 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 तसो सर्वेस्पर आपल्या भियेतल्यांची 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 दया करता. अर्गा तुका सोम्या जेजू अर्गा तुका सोम्या महिमा जेजू. तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू. पदवी तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू. वाकणी तुका सोम्या जेजू. वाखणी तुका सोम्या जेजू. एकडे आयचे शिकवणे लूक चॅप्टर प्रत्येक तरां 24 वर्स 35 थावन आनी आयचो दीस सोम्या सांगात आमी आराम करया. आज तुमकां सगळे सांगल्यो तुमकां सोडून वेतली. समाधान तो जेजू आज तुमकां दितलो. समाधान संवसार दिना
समाधान सोरो दिना, समाधान इंटरनेट दिना, समाधान तुझी चिन्ह दिना, समाधान म्हणजे कोणी व्यक्ती दिवंक शकना. व्यक्ती दिला 430. सायबा म्हजो मोग कर म्हाका प्लीज म्हाका इल्लें समाधान कर. तो इल्लोसो वेळ समाधान दिवंक शकता, मागीर तो कांटाळटा आनी धांवता जावचें ना म्हणून. आनी ते समाधानी आमच्या काळजांत उरना. जेजू खरें समाधान दिवंक शकता. वाचचें इकडे बरं. तो वळवटेर आपणाकच घडले संगती विशांत आणि उडो म्हणटना आपणे ताची वळख कशी धरली ह्या विशांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. अशें उलयत आसतना जेजू तांचे मदें गात येवन उबो रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. जेजूच्या विशयांत उलयत आसतना जेजू कितें घडलां पळय एमोसच्या वाटेर दोगां जाणां शिसांच्या जिवितांत आनी त्या घरांत उंडो मोडटना कितें घडलां ताणें शिसालें सांगता आसतना जेजू विशयांत उलयता आसतना जायते फावटी म्हज्या मगाचे न्हू आमी उलयता. लास्ट एक व्यक्ती म्हाका मेळोंक येयलो. 1.5 घंटो आपल्या जिविता विशयांत हांव कितें करता, हांव खंयच्या हुद्द्यार आसा, म्हजो पूत खंयच्या हुद्द्यार आसा, आनी एकलो पूत खंयच्या. ओन्ली 1.5 घंटो. 1.5 घंटा विचारलें ताका तुवें रितीर म्हणी केला गी. वय ब्रदर आमी रितीर केला, म्हज्या भुरग्यांनी रितीर केला. 1.5 घंटो उलयलें. सोम्यान तुज्या भुरग्यांच्या जिवितांत कांयच करूं ना गे. ना ब्रदर सगळें केलां सोम्यान. 1.5 घंटो तुज्या भुरग्यांच्या हुद्द्या विशयांत, शिकपा विशयांत सगळें ती उलयलें. तुजें सगळें वडपाण विशय सगळें उलयलें. तातूंत एक वेळी सोम्याच्या विशयांत आसलें हांवें केलें, हांवें तशें केलें, हांव थंय गेलो, हांवें केलें इतलें ग्रॅज्युएशन म्हज्या पुता हांवें इतलें शिकयलें, हांवें इतलें केलें, थंय कामाक लायलें, इतलें कमयता सगळें तुवें म्हणलें. सोमी नाचना गे. सोम्यान कांयच करूं ना गे. सोमी तेजे भितर नाचना गे. देव नासतना कांयच करूंक जायना. त्या खातीर जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 15 म्हणटा गे आमकां बो आपुरबायन म्हणटा गे म्हज्या विणे तुमच्यान कांयच करूंक जायना. इकडे पळय म्हज्या विणे तुमच्यान कांयच करूंक जायना. बो आपुरबायन देवाची उतर म्हणटा गे आज आमकां जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5 11 वळी पळय. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकना. म्हज्या विणे तुमी कांयच करूंक शकना. हर एक करीतना जेजू जाय तुवें जिवितांत. जेजू नाच जाला म्हज्यान तुज्यान कांयच करूंक जायना. जेजू जायच जाला तर जेजू संग चिपकोन रावचें. जेजू संग चिपकोन रावचें म्हणल्यार आमी बागेवणपण आपणायचें. बागेवणपण आपणायचें म्हणल्यार वायटाक आमी पाट करचें. म्हज्या मोगाचें वायट हर एक दिसा आमचे जिवीत विभाड करता. परतून वाचया लूक चॅप्टर 24 वर्स 36 म्हणटा की अशें उलयत आसतना जेजू तांच्या मदेगत येवन उबा रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणा लागलो. कित्याक तुमी घुस्पड नाकात. ह्या मोसान कितें जालां, उंडो मोडटना कितें जालां, घुस्पड नाका. समाधान समाधान समाधान. म्हजें समाधान आज हांव तुमकां दिता. म्हजें समाधान, म्हजे भितर समाधान आसा. जावं फारीजेवणी म्हाका डिस्टर्ब करूंक आयले आनी शास्त्रांनी म्हाका डिस्टर्ब करूंक आयले जाल्यार हांव डिस्टर्ब जावना. म्हजे भितर समाधान आसा. तें समाधान सदांच तुमचे भितर आसूंक जाय. मोकळे आसा तुमी समाधानान जियोंक जाय. संवसार हर एक घडी तो जिवितान सकयल घालची उचारणी उलयता. संवसार हर एक घडी केदाळा तूं सकयल पडटे म्हूण वेट करनासता जावं फ्रो. संवसार हर एक घडी आमकां फसोवच्या चिन्नार आसा. म्हजो आनी तुजो जेजू सदांच पुता भिया नाका. हांवें जैत वेला ह्या संवसाराचेर. तूं म्हजो पूत, तूं म्हजो भुरगो, तुवें ह्या संवसाराचेर जैत धरूंक जाय. कित्याक हांवें तुजो मोग केला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या मोग केल्या जेजू आमी सगळीं गायनांत मागया. आमचे दोळे धांपया, आमचे हात आमी उक्ते दवरया आनी सांगाता मेळोन ह्या गायनांत सुमयाक आमी अर्घा दिवया. ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवास आनी म्हणया वेळा वय सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मोजे शांती समाधान कर सुमिया. जेजू स्तुती गाय परतून म्हणया आमी कर म्हाका सोमिया. सगळे सकाळचे म्हणया आमी ह्या वेळार शांती साधन जीवन मोजे जनिया जाव एक स्तुती गाय. परतून म्हणया आमी सगळे उत्साहान म्हणया वेळार कर म्हाका
सोमिया वय सोम्या जेजू आज कर म्हाका शांती साधन सोम्या शांती सोय भुरगो म्हाका कर सोम्या असमाधान मुचितान पयस कर हिरा राय बेसराय अस्कत कर मुचितान पयस कर तुझ्या नावान आज सुटका आनी सडवण म्हाका फाव कर सोम्या जेजू म्हजी भिरांत म्हजी कावचणी म्हजी हिरा राय म्हजी अस्कत कर म्हाका सोडन सुदी जेजू आयच्या दिसा सोम्या काकूत कर शांती साधन जीवन मोजे दुनिया जावेक स्तुती गायन हात आमचे उक्ते दोरी एगडी मागया म्हज्या मोगाचेर मोगाळा जेजू प्रत्येक गायन परतून म्हणच्या पयले ल्हानशे मागणे मागया मोगाळा जेजू आज आमी समर्पण दिता असमाधानाद्वारे आमी करगवन आसा असमाधानाद्वारे आमची पिडा वाडून आसा असमाधानाद्वारे आमी कश्टांत आसा सोम्या जेजू समाधानाच्या हातये तूं जावन आसाय तुझ्या शिसामध्ये उबे रावलोय दिश्टीक पडलोय आणि म्हणालो की समाधान तुमकां म्हळाय सोम्या आज म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या घराबेचेर म्हज्या कामां थंय जावं फुरो सोम्या विंगड ते असमाधान हांव जिवन आसा सोम्या आज हांव पिडेन आसा हांव कश्टान आसा काम ना म्हाका पासपोर्ट हांवें एजंटा कडेन दिलो विजा मेळचे तर वेट करन आसा सोम्या विजा नासतना जिवन आसा पारगांवांत जोडिल्ले पयशे खंय वता म्हण म्हाका कळीत ना कश्टा वयर कश्ट म्हज्या जिवितांत जैत वर नासा म्हज्या सोम्या आज तुजें समाधान आज म्हाका लाभय म्हणून तुजेले परतून आनी परतून मागता सोमिया सगळे म्हणया वेळा तुझे शांती साधन वय जेजू आज समाधान आनी शांती आमकां लाभय जेजू जेजू म्हजें जीवन तुका हांव समर्पण दिता जेजू परतून म्हणया कर म्हाका सोमिया तुझे We praise you, Jesus. Glory तुझ्या स्पिरिटान तुझ्या पदवेन त्या दैवी सत्यान भरभरून गेले परतून मागता प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण कोडी आयटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या सुनेक 5 वर्सां तावन भुरग्यांचें देणें नातिल्लें. तेदना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्ल्या. आतां म्हजे सुनेक भुरग्यांचें देणें फावो जाला. आतां तें 4 म्हयन्यांचें गोरवार. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. सुजाल म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका लेफ्ट सायड किडनेंत स्टोन जाल्लो. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलीं. आतां हांव संपूर्ण गूण जाल्या. तशेंच म्हाका पिरियड्स प्रॉब्लेमी आशिल्लें. आतां तेंय गूण जाला. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. 5 भासोण्यो आमी जण एकले उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Sirach chapter 34 verse 17. तो आत्मो उत्साहान भरता, दोळे पळसळशे करता, तो भलायकी जीवित आनी आशीर्वाद दिता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सर्वेस्पोर बरो, ससनाक तकता ताचो मोग, संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 3 verse 4. हांव व्हडल्यान सर्वेस्पराक उलो मारता, आपल्या पवित्र पर्वतांत तो म्हाका जाप दिता. प्रेज द लॉर्ड. सुप्रिया म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या लेफ्ट सायड ब्रेस्टांत मस्त दूख आशिल्ली आनी म्हाका सोसूंकय जायनातिल्लें आनी हांवें डॉक्टरा लागीं गेल्ल्या वेळार गॅस्ट्रीक म्हणून गुळयो दिल्ल्यो, तरी म्हाका कांयच गूण जावनातलें. मागीर परतून आस्पत्रेक गेल्ल्या वेळार मोमोग्राफी करीचें म्हणून सांगलें. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्ल्या. आतां म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल आयला. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मारिना म्हणली बहीण UK तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हाका फाटल्या दिसांनी पोस्ट मोनोपोलस ब्लिडींग सुरू जाल्लें. हांव मस्तू कंती दुखेन आशिल्लीं. तेन्ना कुवेट तावन म्हज्या इश्टिणेन म्हाका डिवायन मर्सी पंगडाचे नंबर दिल्ले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नाशिल्लीं. आतां मागीर स्कॅन आनी टेस्ट करतना म्हजें ब्लिडींग रावुल्लें आनी सगळें रिपोर्ट नॉर्मल आयला. म्हजी दुसरी साक्स, म्हज्या इश्टिणेच्या ब्रेस्टांत एक लंप आशिल्लो. तेन्ना परतून डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नाशिल्लीं. आतां ताचें लंप नपेंच जाला. त्या पासो धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रत्येक तर आमी जण एकल्या तर मागल्या दीस तुमचो आशिर्वाद जावं दी, दीस तुमचो बेसांव जावं दी आनी प्रत्येक तरां तसो देव तुमकां राखून व्हरूं दी आनी सांबाळून व्हरूं दी. परतनच्या टेस्टिमनी. प्रेज द लॉर्ड. सुनीता म्हणली बहीण बेंगलोर तावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पाप्पाच्या युरिनांत ब्लड येवन आशिल्लें. तशें टेस्ट करतना सिस्ट आसा म्हणून कळ्ळें. डॉक्टरान सेकंड स्टेज कॅन्सर म्हणून सांगलें आनी तांणी 2 ऑप्शन दिल्ले, किमो ना जाल्यार ऑपरेशन म्हूण. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नाशिल्ल्या. आतां ऑपरेशन बऱ्या तरान जाला आनी तो हुशार आसा. त्या पासो धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण कोडयाळ तावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमच्या घरा वचूंक 2 वर्सां तावन वाट नातिल्ली. आमी मस्तू कश्टान आशिल्ल्या. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नाशिल्ल्या. आतां आजाप म्हणल्या बरी आमकां घराक वाट मेळ्ळ्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. सुनीता म्हणली बहीण आपली साक्स दिवंक ती आशेता. म्हज्या मम्मीक 2 दोळ्यांचें प्रॉब्लेम आशिल्लें. तिका ऑपरेशन करूंक डिफिकल्ट आसा म्हणून सांगलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नाशिल्ल्या. आतां तिचें ऑपरेशन जावन ती आतां हुशार आसा. त्या पासो धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या भावाची साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तो काम करतना पडोवन मांड्याक मार जाल्लो आनी ताका आस्पत्रेक आपोवन व्हेल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नाशिल्ल्या. आतां ताची टेस्ट पुरा जावन तो आतां हुशार आसा. त्या पासो धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.